नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात का मुखेल खबरो. हवाय हल्लो जावपाची शिटकावणी दिवपी सायरन वाजलो आनी ब्लॅकआउट जाहीर जालो जाल्यार सामान्य लोकांनी आनी प्रशासकीय यंत्रणेन कशें वागचें हे खातीर मार्गदर्शक तत्वां जारी जाल्यात. सुरक्षेच्या कारणां खातीर पुराय गोंयांत ड्रोन वा हेर कसलेंय यंत्र वा वाहन हवेत हुबोवपाक बंदी लागू करपी आदेश जिल्लोधिकाऱ्यान दिला. गोंय वीज खात्यान फुडल्या 3 वर्सां खातीर लायटीच्या बिलांत 3.88 ते 5.9% वाड करपाचो प्रस्ताव मांडला. काल राती पाकिस्तानान सुमार 400 ड्रोन वापरून 36 सुवातींनी घुसपाचो केल्लो यत्न भारतीय सशस्त्र दळान निकामी केला. आतां पुराय खबरो. दक्षिण गोंय जिल्लोधिकारी एग्नाक लिटस हांणी हवाय हल्लो जावपाची शिटकावणी दिवन सायरन वाजलो आनी ब्लॅकआउट जाहीर केलो जाल्यार सामान्य लोकांनी आनी प्रशासकीय यंत्रणेन कशें वागचें हे खातीर मार्गदर्शक तत्वां जारी केल्यात. नागरी संरक्षण नेम आनी राष्ट्रीय नागरी संभाव्य घडणूक प्रोटोकॉला प्रमाण सगळे विभाग, थळाव्यो संस्था, आपतकालीन सेवा आनी लोकांनी हवाय हल्लो वा ब्लॅकआउट आदेशा वेळार एसओपीक नेमांक पाळो दिवपाक जाय. हवाय हल्लो शिटकावणे खातीर सायरन वाजयतात आनी अशा वेळार सगळी खबरदारी घेवपाची गरज आसता. धोको पयस जाल्या उपरांत 2 मिनटां हुटींग सायरन वाजयतात आनी सामान्य वेव्हार सुरू जाता. अलर्ट आसत जाल्यार लोकांनी सुरक्षीत निवारो, सुवात, असुरक्षीत बंकर वा हेर सुरक्षीत सुवातीचेर वचपाक जाय. जर सुरक्षीत निवाऱ्या मेरेन वचप शक्य ना जाल्यार घरातूच जनेल आनी भितरल्या वण्टी पासून पयस रावचें आनी शांतता राखची. कारण नासतना फोनाचो वापर करचो न्हय, जाका लागून इमर्जन्सी संपर्का खातीर नेटवर्क उक्तें उरतलें. ब्लॅकआउट उपायां खातीर भितरल्यो आनी भायल्यो सगळ्यो लायटी बंद करच्यो वा उजवाड भायर दिसचो न्हय हे खातीर दाट कपडो वा हेर वस्तून पुराय धापच्यो. जनेलां आनी उक्ती सुवाती धापून घेवची. येरादारी बंद दवरची वा लायटीचो वापर करचो न्हय. सुरक्षीत सुवात वा थळार थांबचें. खाजगी वाहनांच्यो लायटी बंद करून रस्त्या भायर पार्क करची. अशा वेळार सगळ्यो आपतकालीन सेवा चालू आसतल्यो आनी अशा सेवां खातीर बॅकअप पावर आनी इमर्जन्सी लायटीची सोय आसतली. सगळी भिरांत सोंपली हें घोशीत करपी ग्रीन सिग्नल सायरन अधिकृतपणान जारी जाय मेरेन वयले सगळे उपाय चालू दवरचे. मदल्या काळात कसलें लुकसाण वा जिवीतहानी जाली जाल्यार ताची म्हायती रोखडीच लागींच्या नागरी संरक्षण प्राधिकरणाक वा जिल्लो दंडाधिकाऱ्याच्या नियंत्रण कक्षाक कळोवची अशें ह्या आदेशांत म्हळां. मजगती सुरक्षेच्या कारणां खातीर पुराय गोंयांत ड्रोन वा हेर कसलेंय यंत्र वा वाहन हवेत हुबोवपाक बंदी लागू करपाचो आदेश दक्षिण गोंय जिल्लोधिकाऱ्यान जारी केला. आंतरराष्ट्रीय शिमेचेर वाडत आशिल्ल्या तणावाक लागून आनी अंतर्गत सुरक्षा, मुळाव्यो साधन सुविधा, संवेदनशीलता आनी नागरीक सुरक्षेत वाडत आशिल्लो धोको निर्माण जाल्ल्यान गोंयांत ड्रोन आनी हेर मनीसविरयत हवाय उड्डाण यंत्रांच्या वापराचेर हो निर्बंध जारी केला. मात कायद्याची अंमलबजावणी संरक्षण दळ, आपत्ती वेवस्थापन कार्यावळीत वांटो घेवपी सरकारी एजन्सी वा संघटना वा जिल्लो दंडाधिकारी, पुलीस कर्मचारी आनी हेर सरकारी अधिकारी तशेंच अधिकृत कर्तव्या कडेन ड्रोन वापर संबंदीत आसल्यार सुरक्षा एजन्सी कडल्यान आदींच लेखी मान्यताय मेळिल्ल्या संघटनांक वयलो आदेश लागू जावचो ना अशें ह्या आदेशांत म्हळां. ह्या आदेशाचो भंग करपी लोकांआड गुन्यांवकारी केस भारतीय न्यायीक संहिता 2023च्या कलम 223 आनी अमेरिकेचे नेम 2021च्या तरतुदी खाला बेगोबेग कारवाय जातली. भारतीय नागरी सुरक्षा संहिता 2023च्या कलम 163 खाला जारी केल्ल्या आदेशाचें उल्लंघन जालां हाची खात्री करपाचो आनी उल्लंघन करप्या आड पुलीस स्टेशनांत एफआयआर दाखल करून संबंदीत न्यायालयीन दंडाधिकारी मुखार कागाळ दाखल करपाचो अधिकार सगळ्या उपजिल्लो दंडाधिकाऱ्यांक आनी उपविभागीय दंडाधिकाऱ्यांक आसतलो अशें आदेशांत मुखार म्हळां. गोंय वीज खात्यान फुडल्या 3 वर्सां खातीर लायटीच्या बिलांत 3.88% ते 5.90% वाड करपाचो प्रस्ताव आयज पणजे इन्स्टिट्यूट म्युनिसिपल ब्रागांजा सभाघरांत संयुक्त वीज नियामक आयोगान घेतिल्ल्या भौशीक सुनावणे वेळार गोंय वीज खात्यान मांडला. हे सुनावणेक राजकीय पक्षाचे प्रतिनिधी तशेंच बिगर सरकारी संस्थांचे प्रतिनिधी, उद्देगीक मळावेले जळावंडार तशेंच वीज गिरायक हाजीर आशिल्ले. फाटल्या 3 वर्सांत वीज पुरवणेंत 10 ते 12% वाड जाल्या. गोंय राज्य वीज निर्मिती करिनात, वीज भायल्या राज्यांतल्यान विकती घेतात. विजेचें मोल वाडिल्ल्यान वीज गिरायकां खातीर वीज दरांत वाड करची पडटली. आयोगान ह्या प्रस्तावाक मंजुरी दिल्यार ही वाड जून म्हयन्यासान लागू जातली अशी माहिती चीफ इलेक्ट्रिकल इंजिनियर स्टीफन फर्नांडीस हांणी दिल्या. In the previous years, what we tried to do is we tried to reduce the normal and the off-peak period. But now this time we are trying to reduce to a less extent and we are trying to increase the rate in the peak hours. Why this is important is, as you are aware, we are not generating power in Goa. We are totally dependent on the interstate lines. Two things. First of all, we do not generate here and we are dependent on the other states. Second thing, in Goa, we are very reluctant. We do not want transmission lines to come. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावयल्यान आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळीं 7:25 आनी सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच
सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आकाशवाणी पणजी आता मुखावेल्यो खबरो. भारत आनी पाकिस्तान हांचे मदीं सध्या सुरू आशिल्ल्या परिस्थितीच्या फाटभुंयेर खबरदारीचो उपाय म्हणून मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी आयज वरिश्ठ पुलीस अधिकाऱ्यां वांगडा तशेंच सुरक्षा यंत्रणेक पणजे तांच्या निवासस्थानाचेर खासा बसका घेवन अंतर्गत सुरक्षा घटमूट करपाचो तशेंच सतर्क रावपाचो आदेश अधिकाऱ्यांक दिला. हे शिवाय बंदर कप्तान खात्यान नुस्तेमारी करपी रापणकारांक नुस्तेमारी खातीर आंखून दिल्ल्या राज्य पांवड्यावेल्या दर्याच्या उदकाच्या शिमे भितरूच म्हळ्यार 12 नॉटिकल अंतर्गत नुस्तेमारी करची, शिमेभायर वच्चे न्हय असो आदेश दिला. नुस्तेमारी खातीर जर नवो कामगार घेतला आसत जाल्यार ताचे वळखपत्र नोंदणी करप, नुस्तेमारी करपाक वतना नुस्तेमारी करपाचो पास घेवन खरपणान सक्तीचें केलां. तशेंच जेटीचेर वा दर्यांत जर दुबावीत हालचाली नदरेक आयल्यो जाल्यार त्यो रोखड्योच बंदर कप्तान खात्याक कळीत करचें अशें ह्या आदेशांत म्हळां. मडगांव पालिकेन तयार केल्ल्या स्वताचे वेबसायटीचें आयज मडगांवचे आमदार दिगंबर कामत हांच्या हस्तुकी उक्तावण जालें. गोवा इलेक्ट्रॉनिक लिमिटेड ह्या आस्थापनाच्या आदारान तयार केल्ल्या ह्या वेबसायटी वरवीं लोकांक प्रभावी आनी बेगोबेग सेवा उपलब्ध करून दिवपा खातीर मडगांव पालिकेन प्रयत्न करचो अशें ह्या वेळार कामत हांणी सांगलें. ह्या वेळार मडगांवचे नगराध्यक्ष दामोदर शिरोडकार, उपनगराध्यक्ष बबिता नायक आनी हेर नगरसेवक हजर आशिल्ले. ह्या वेबसायटी वेल्यान मडगांवच्या लोकांक घरा बसून पालिकेची सेवा उपलब्ध करून घेवप शक्य जातलें अशें नगराध्यक्ष शिरोडकार हांणी सांगलां. तंत्रज्ञान हो आयच्या युगाचो मंत्र. अर्विल्ल्या तंत्रज्ञानाची कास धरिल्ल्या खातीर भारत एक बळिश्ठ शक्त जाला अशें म्हणून कामत हांणी भारतीय सेनेचे तशेंच प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांचें अभिनंदन केलें. विवेकानंद विद्यालयाचो एक साहसी उपक्रम 17 भुरगीं मांडवी पार करतलीं. स्वामी विवेकानंद विद्यालय बोरी शिक्षणीक कला खेळामळार नांव जोडटा आनी विद्यार्थ्यां खातीर सगळेच पुरवण करपाचें धोरण आपणायता. फाल्यां सकाळच्या 9:30 रायबंदर मॅनेजमेंट कॉलेजी लागसार मांडवी न्हंय ही भुरगीं हुपतलीं. ह्या वेळार मडगांवचे आमदार दिगंबर कामत आनी मौलबियो कंपनीचे वित्त वेवस्थापक संदीप खरे, बोरी पंचायतीचे आद्य सरपंच आनी सध्याचे पंच सतीश नायक हजर आसतले. मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत 12 मेक सकाळी 10 वरांचेर दिवचले सरकारी कार्यालय प्रकल्पाच्या बांदकामा खातीर बुन्यादी फातर घालतले. महसूल मंत्री आतानासियो मोन्सेरात, इन्फोटेक महामंडळाचे अध्यक्ष आमदार डॉ चंद्रकांत शेटये, जीएसआयडीसीचे उपाध्यक्ष आमदार केदार नायक, गोंय राज्य बागायत महामंडळाचे अध्यक्ष आमदार प्रेमेंद्र शेट, दिवचेचे नगराध्यक्ष विजयकुमार नाटेकार आनी हेर मानेस्त ह्या कार्यावळीक हजर आसतले. एसबीआय फाउंडेशन, सीड आनी एस्पायर फॉर हर हांचे जोड पालवान आयज गोंयच्या बायलांक सक्षम करपा खातीर सशक्ती एंटरप्रिनरी हो उपक्रम पायलट प्रोजेक्ट म्हणून चालीक लायला. गोंयचे खाणे जेवणाचे जिन्साचे पदार्थ करपी बायलांक तांच्या खाद्यपदार्थाक वेवसायीक तशेंच हेर वस्तू तयार करपी बायलांक माची दिवन तांकां सक्षम करपाच्या हेतान हो उपक्रम चालीक लायला अशी माहिती एसबीआय फाउंडेशनाचे वेवस्थापकीय संचालक संजय प्रकाश हांणी दिल्या. CSR माध्यमा वरवीं देशभरात हो उपक्रम एसबीआय फाउंडेशन चालीक लावपाचे आसात. जाल्यार उपक्रमाची सुरवात गोंय राज्यांतल्यान केल्या. गोंयांत सध्या 3500 आप मजत गट आसा. हातूंतले 8% गट बारीक सारीक वेवसाय करतात, पूण 60% बायलांचे आप मजत गट अजूनय असंघटीत आसा अशी माहिती ह्या वेळार मानेस्तांनी दिली. काल राती पाकिस्तानान सुमार 400 ड्रोन वापरून लेह ते सिरक्रीक मेरेनच्या 36 सुवातींनी घुसपाचो यत्न केलो. भारतीय सशस्त्र दळान ह्या ड्रोनांतले बरेचशे ड्रोन कायनेटीक आनी नॉन कायनेटीक पद्दतीन निकामी केले अशी माहिती नवी दिल्लीत जाल्ल्या खाशेल्या परिशदेत भारतीय लश्कर कर्नल सोफिया कुरेशी हांणी दिली. पाकिस्तानाच्या हल्ल्याक जाप दितना पाकिस्तानांतल्या 4 हवाई संरक्षण सुवातींनी भारतीय सशस्त्र ड्रोन घाले आनी तातूंतल्या एका ड्रोनान एक रडार नश्ट करपाक येस मेळयले अशी माहिती विंग कमांडर व्योमिका सिंग हांणी दिल्या. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज पोप लिओ XIV हांकां भारतांतल्या लोकां वतीन शुभेच्छा दिल्यो. सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत मोदी हांणी म्हळां की पोप लिओ XIV हांकां कॅथोलीक इगर्जेचें फुडारपण अशा वेळार हातांत घेतलां जेन्ना शांतताय, एकचार, भावपण आनी सेवा ह्या आदर्शाक चालना दिवपाचें खूब म्हत्व आसा. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी गुरुदेव रवींद्रनाथ टागोर हांचे जयंती दिसा श्रद्धांजली ओपली. भारताचे साहित्यीक आनी संस्कृतीक आत्म्यांक आकार दिवपी गुरुदेव रवींद्रनाथ टागोराचो मोगान स्मरण करतात अशें मोदी हांणी सांगलें. तशेंच प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी धाडसी झुजारी आनी महाराणा प्रतापाच्या जयंती दिसा श्रद्धांजली ओपली. भारत मातेक समर्पीत केले महाराणा प्रतापाचे पराक्रमी जिवीत सदांच देशांतल्या लोकांक प्रेरणा दितले अशें तांणी म्हळां. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. हवाई हल्लो जावपाची शिटकाणी दिवन सायरन वाजलो आनी ब्लॅकआउट जाहीर जालो जाल्यार सामान्य लोकांनी आनी प्रशासकीय यंत्रणेन कशें वागचें हे खातीर मार्गदर्शक तत्वां जारी जाल्यांत. सुरक्षेच्या कारणां खातीर पुराय गोंयांत ड्रोन वा हेर कसलेय यंत्र वा वाहन हवेत हुबोवपाक बंदी लागू करपाचो आदेश जिल्लोधिकाऱ्यान जारी केला. गोंय वीज खात्यान फुडल्या 3 वर्सां खातीर लायटीच्या बिलांत 3.88 ते 5.9% वाड करपाचो प्रस्ताव मांडला.
काल राती पाकिस्तानान सुमार 400 ड्रोन वापरून 36 सुवातींनी घुसपाचो केल्लो यत्न भारतीय सशस्त्र दळान निकामी केलो. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो तुमकां आयकूंक मेळटल्यो फाल्यां सकाळच्या 7:25 नमस्कार.